रोरो फेरी 14 जुलैच्यान चोडणा रायबंदर ही फेरी सुरू जातली। आधुनिक रितीन बांधलेली ही फेरी सध्या सकाळी 7 ते 9 पर्यंत वावुरतली अशें मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले। गोंयांत फेरीबोट सेवा दिवपाक न्हय नॅव्हिगेशन विभाग 70 कोटीपेक्षा चड खर्च येतालो आनी येणावळ 50 ते 60 लाख रुपया। म्हणून लोकांनी सुद्धा जाण जावपाक जाय की तिकेट वाडीक तेंको दिवपाक जाय अशें ह्या वेळार ते उलयले। पळया पुराय बातमी। सोमारच्यान गोंयाक रोरो फेरी चालीक लागतली। सोमारा सीएम डॉ प्रमोद सावंत आनी मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय चोडणा ते रिबंदर ह्या रुटाचेर हाचे उक्तावण करतले। सध्या गोंयांत 2 रोरो फेरी कार्यरत आसतल्यो। कांय लोक तिकेट दरवाडीचेर आंदोलनाच्यो गजाली करतात, तांच्यांनी समजुपाक जाय। तिकेट ह्यान पयलीं 1998 ह्या वर्सा वाडिल्ली आनी सरकाराक फेरी सर्वीस सांबाळपाक 70 कोटीपेक्षा चड खर्च येता म्हूण तिकेट दरवाडीक लोकांनी समजुपाक जाय। खुबश्यो पंचायती सध्या रोरो फेरी आपल्या गांवांनी मागतात। जर लोकांक ह्या रुटाचेर नाका जाल्यार आमी दुसऱ्या पंचायतीक ही फेरी वळयतले अशें मत मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांणी उक्तायले। 2 रोरो फेरीज, एक नवी टेक्नॉलॉजी, 2 रोरो फेरीज विथ द कॅपॅसिटी वीच वूड हॅव 4 आमचे कन्वेन्शनल फेरीचो लोड घेवपा सारक्या कॅपॅसिटीच्यो 2 रोरो फेरीज घेतात। एक आसा द्वारका आनी दुसरी आसा गंगोत्री। आनीक ह्या दोनी इंट्रोड्यूस करपाचो फाटलो उद्देश इतकोच आसा की आमकां नवी टॅक्नॉलॉजी आसपाक जाय, आमकां ह्या वेसलाचेर कम्फर्ट्स आसपाक जाय, आमकां हाचेर सेफ्टी मेळपाक जाय आनीक हांगा स्पिडीन आमकां आमची म्हणजे स्पीड मेळपाक जाय, टायम सेव जावपाक जाय। ह्या सगळ्या गोश्टीक लागून नवे टॅक्नॉलॉजीचो वापर करून ह्यो दोनी फेरी सेवा आमी इंट्रोड्यूस करतात। आमी तर सुरवातीक तयारी केल्ली की पॅसेंजरांक पसून आमकां हें लावपाक जाय आशिल्लें, ताजे नंतर आमकां 2 व्हिलराक घालपाक जाय। कारण रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट अशा सर्कमस्टन्सीसा भितर करता की आमी जितको ह्या सेवेचेर सेवा दितात 1% पसून रेवेन्यू आमी परत कलेक्ट करनात। आनी जेन्ना आमकां मॉडर्नायझेशन वचपाक जाय, जेन्ना हायटॅक फेरीज घालपाक जाय, तेन्ना आमकां प्रॉब्लम येता फायनान्सा कडल्यान की तुमचो रेवेन्यू कांयच ना। सो त्या खातीर आमी बारीकशे एक रेवेन्यू बेज केल्लो, पूण तरी आसतना पॅसेंजराचें अजून पर्यंत आमी कांय हें केलें ना। फक्त जर पॅसेंजर ट्युरिस्ट आसलो जर जायत आयडेंटिफाय जालो जाल्यार तेजें मेकॅनिझम आमी ड्रॉ करतले। आमी आयज सगळे सदांच उठून वचपी पॅसेंजरांनी पास काडलो जर जायत 4 व्हिलराक ताका 600 रुपये पडटले। आनी जर ताणें पास काडलो ना, केन्नाय येवपी पॅसेंजर आसा जर जायत गाडी येता जाल्यार ताका प्रत्येक फावटीक 30 रुपये भरचे पडटले। आमी ह्यो सगळे रेट्स आसा पळय न्ही त्यो परत एक फावटी रिव्यू करतले 1 म्हयन्याच्या नंतर। एखादे वेळ आतां म्हजे कडेन हें आयिल्लें की आमच्या भुरग्यांक व्हरपी ज्यो बसी आसतल्यो किंवा आमच्यो व्हॅन आसतल्यो हांचे खातीर कितें रेड्यूस करपाक नक्कीच आमी एक फावटी बसले नंतर रोखडोच रिव्यू घेतले, सरकारा कडच्यान घेतले। जर खंयचेय इन्स्टिट्यूशन त्या हायस्कूल जावं कॉलेज आसा त्या कॉलेजीन तांकां प्रमाणपत्र दिलें, सर्टिफिकेट दिली की आमचे भुरगे थंय ट्रॅवल करतात, निश्चितपणान आमी रोखडोच ताचेर परत एक फावटी रिव्यू घेतले आनी हे रेट्स भुरग्यां खातीर आसा ते रेड्यूस करतले। म्हणजे लोकांनी पॅनीक जावपाची गरज ना। लोकांक जाय तशी सेवा आनी किफायतशीर एफोर्डेबल करपाचो प्रयत्न आमचो आसा सरकाराची। म्हाजें तर मत आसा की मातशें तुमच्या 5-5 रुपयांनी पसून एक बरी सेवा, कम्फर्टेबल सेवा, सेफ आशिल्ली सेवा तुमकां मेळपाक शकता। लोकांनी ताजेर विचार करचो, जाणे करून जे थोड्या प्रमाणान रेवेन्यू जाता तातूंत भितर पसून आमी मोठ्या प्रमाणान चेंजीस हाडपाक शकतात। आमचे 5 रुपया स्कुटरीचेर लायले जर जाता जाल्यार वर्साक आमचे कडेन 4 नवे फेरी घेवपाक जाता, इतका जाता। तुमचे 5 रुपये वता पूण त्या 5 रुपयांतल्यान सेवा जी आसा ती खूब मोठ्या प्रमाणान फास्टेस्ट मेळपाक शकता। म्हणजे आमी आयज सादारण ते आमकां इनकम जे आसा सादारण 50 लाख 56 लाख 60 लाख अरावंड आमकां इनकम वर्साक आसा पळय न्ही ह्या सगळ्या रुटांतल्यान ते 60 लॅक्स आसा आनी आमचे एक्सपेन्सीस आसा ते 76 crores वीच डज नॉट मॅच एनी वे फॉर फायनान्शियल हाजे खातीर। 2 व्हिलरीक आनी पॅसेंजराक सध्या फुकट आनी 4 व्हिलराक जांचे कडेन पास आसा तांकां 15 रुपया आनी पास नाशिल्ल्यांक 30 रुपया एका ट्रिपीक असो दर आसतलो। 1 म्हयन्या उपरांत परत रोरो फेरी सर्वीसचो नियाळ घेतले आनी गरज पडल्यार बाकीचे बदल करतले अशें मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हांणी सांगले। आयज सर्वीस ना 14 तारखेच्यान ज्या वेळार मुख्यमंत्री येतले 14 तारखेचेर आनी बाकीचे आमचे गेस्ट येतले, सदानंद तानवडे जे आमचे MP राज्यसभा तेय येतले
आनीक आमचे ते सगळे आमचे प्रेमेंद्र बाब येतले, राजेश फळदेसाय जे कनेक्टेड आमदार आसात, मोन्सेरात बाब मिनिस्टर आसा त्या सायडीन रिबंदर, हे सगळे येतले आनीक आमचे IAS सेक्रेटरीज बी सगळे येतले आनी 14 तारखेच्यान घेतले. आयज आमी फक्त ब्रिफींग करपाक की 14 तारखेर आमी सेवा सुरू करतात. लोकांच्या मनाची तयारी जावपाक जाय, लोकांक कोऑपरेट करपाक जाय. आय वूड लायक टू रिक्वेस्ट, म्हजी एक विनंती आसा सगळे जे आयलँडाचेर आसात तांचे, की तुमकां एक बरी सेवा आसा तातूंत तुमी वेलकम करात, बरी स्टेप्स घेयात आनी आमकां मदत करात.